Sir, these days we have seen a lot of drugs getting turned with how you Just like a law and order situation collapse in the city. लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन जे पहलगाम जाला ते वयल्यान सकयल येना थंय कॉलेप्स जाला हांगाय कॉलेप्स जाला सरकाराचें काम करना सेंटरूय करना स्टेटीनूय करना स्टेटीन आमी पळयतात की धेप्यालें घर चोरतात इन अ वे इन वीच सिनियर सिटीजन्स आर टायड अप दिस सॉर्ट ऑफ एट्रॉसिटीज टू द प्रिविलेज सेक्शन ऑफ द एज ग्रुप इज अनहर्ड ऑफ अशें गोंयांत जायत नाशिल्लें दॅट इज वाय आय कीप सेईंग that make Goa again. This is not Goa, what we see. And the drug halls that are happening. Today it is from the anti-narcotics bureau. Before from the crime branch. These drug halls and all are, the figures are astounding, it is shocking. So, this means that the rot is set in so much. इतलें कुसलां आमचो सिस्टम की आय डोंट नो वेदर इट इज बियॉन्ड रिपेर एंड दिस इज अ वेरी सिरियस इशू आय थिंक चीफ मिनिस्टर शूड फोकस ऑन लॉ एंड ऑर्डर एंड द टुरिजम that is being hit is a major concern for all of us. I at least have been very vocal to say across the party lines we are with the government to see that tourism retains its hold as the primary economic engine to the development of Goa. पण आता टुरिजमूय पडटा आनी लॉ एंड ऑर्डर आमचो कॉलेप्स जाता लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जालो जाल्यार टुरिजम आनी पडटलो सो जाता तितलो टुरिजम सांबाळ करपा खातीर तरी मुख्यमंत्र्यान तातूंत सिरियस तकली घालची आनी ही तकली घालपाची चड गरज आहा आतां इन्फ्लुएन्सर जे आसा ते गोंयचें नांव घाण करता हांव इन्फ्लुएन्सराचें गोंयचें नांव घाण जालां इन्फ्लुएन्सरांक हाका तांकां बोटां दाखोवनाका गोंयचें नांव घाण कशें जावचें ना टुरिजम पडला वा ना पडला न्यूजपेपरांनी हेडलायन पयर मारल्या की एक्सटेंडेड विकेंड आसून पसून हॉटेलां फ्री आशिल्लीं तें कितें न्यूजपेपरांचेर केस घालता खरी परिस्थिती म्हणजे इन्फ्लुएन्सरांक हाका ताका बोट दाखोवनाका सरकाराचे इन्फ्लुएन्सर खूब आसात सरकाराची प्रायवेट आर्मी ट्रोल्स आहा की आमची नांवां पेड्यार करपाक ते करतात टूल किट ओपोजिशनाचेर करपाक वो तांचे भितर गव्हर्मेंटान दुसऱ्यांचेर करपाक हो सरकार सारको नंबर 1 आहा सो कोणाचें नांव कशें पेड्यार करप आनी कोणाचें नांव कशें साल्वार करप हें सांगपाक सरकाराक कोणूच गरज ना दे आर वेरी वेल ऑफ दे कॅन डू इट वेरी वेल